मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. सांगोळडा गोंयकाराक पर्यटकांनी मारबडय केल्ल्यान 2 दुबावीत पर्यटकांक केली अटक. पर्यटकांची दादागिरी घेवचे ना खोपोवन रोहन खंवटेन दिली शिटकावणी. कुंकळे पाजरखणी रेड्यान घेतलो थळाव्याचो बळी. कालच्यान ह्या रेड्याक धरपाचो वावर आसा चालू. तरी रेडो वेटनरीच्या कर्मचाऱ्यांक कसोच मेळनाशिल्ल्यान लोकांक पडला आनीक भंय. कोळसो येरादारी कंपनी कडल्यान कर वसूल करपाचो विशय हुमकळत आशिल्ल्यान विधानसभेत तापले वातावरण. युरी आलेमांव आनी मुख्यमंत्र्यात पेटले उतरांचे गैर. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. परवरी सावन साळगांव वचपी कार चालकाक मारपेट केल्ल्याच्या आरोपा खाला साळगांव पुलिसांनी नाशिकचे थळावे फैज आनी अरकान शेख ह्या दोगा पर्यटकांक अटक केली. पूण ह्या घडणुके उपरांत गोंयकार खरोच सुरक्षीत आसा वय, हो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाला. सोशल मीडियाचेर व्हायरल जाल्ल्या ह्या व्हिडिओन दोगा पर्यटकांनी कारींत आशिल्ल्या साळगांवकार ह्या गोंयकाराक हेल्मेटांनी मारून गंभीर जखमी केल्ल्याचें दिसून येता. साळगांव पुलिसांनी मूळ नाशिक महाराष्ट्रांतल्या फैज आनी अरकान ह्या दोगा पर्यटकांक अटक केल्यात. FIR नोंद जाल्या. चौकशे प्रमाण कारीचो ड्रायव्हर साळगांवकार हो परवरी सावन साळगांव वता आसतना ताच्या कारीचो धपको फसिनो स्कूटरीक बसलो. स्कूटर चालक हिंसक जालो, गाडी थांबयली आनी साळगांवकाराक मारपेट केलो. गोंयांत काल पर्यटकांनी गोंयकारांक मारबडय केल्ली. अधिवेशना भायर ताचेर पर्यटन मंत्र्यान कितें जाप दिली ती आयकात. तशेंच एन्जॉय करते. आमी हांगा इनिशिएटिव्ह घेता टू एन्श्युअर दॅट द टुरिस्ट आर टेकन केअर ऑफ विथ अतिथी देवो भव. पूण टुरिस्ट इज गॉड म्हणून येवन कितें करतलो हें आमी खपून घेवचें ना. जे काल इन्सिडेंट जाला इज वॉट समथींग एवरीबडी हॅज कंडेम्ड एंड वी हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू द चीफ मिनिस्टर टू एन्श्युअर नेसेसरी एक्शन इज टेकन अगेन्स्ट द पीपल who have acted rashly. So example is set की हांगा यो टुरिजमाक यात एन्जॉय करत, रिस्पॉन्सिबल जावन रिस्पॉन्सिबल वागात. ओव्हर रिएक्ट करपाची गरज ना. चुकून कितें जालें जाल्यार सुविधा सगळ्यो सुविधा पळोवपाक सरकारी यंत्रणा आसा, पुलीस आसा. दे कुड हॅव यूज दीस थिंग्स टू डू. कायदो हातान घेवपाची गरज नाशिल्ली आनी कितें आसा तें मुख्यमंत्री कडेन म्हाका सांगलें आसा. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. कोळसो येरादारी कंपनी कडल्यान कर वसूल करपाचो विशय हुमकळत आशिल्ल्यान विधानसभेत वातावरण तापट जालें. युरी आलेमांव आनी मुख्यमंत्र्या मदीं उतराचें झूज पेटलें. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण कोळसो येरादारी कंपनी कडल्यान 50% हरित कर वसूल केला, मुख्यमंत्र्यांनी सांगले. आता मेरेन 297 कोटी रुपयांचो कर वसूल केला. सर्वोच्च न्यायालयातल्या खटल्याचो निकाल जाले उपरांत आमी 100% कर वसूल करतले. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांनी मांडलेल्या प्रश्नाचेर जाप दिली. जेन्ना 2012 परिवर्तनाचो सरकार म्हणून मनोहर पर्रीकरान सरकार आयलो 2012 आनी ते नंतर आमचो बाब सुदीन धावलीकरानूय ताका सपोर्ट केलो. आतां
basically this is about the Goa cess of products and substances. या सेसा प्रमाणे Act 2013, this was brought into force to discourage pollution on coal and substances by this double engine Sarkar. Whether the government has collected information from MPT, from Panjim ports regarding the coal imported in the state of Goa, the reply Makameta states that the department has not collected any information from MPT and Panjim ports regarding the quantity and value of coal imported in the state. म्हणजे काय record गेल ना? What is the reason for not cross-checking with your double engine Sarkar that is there with MPT? And why did your department rely on Xerox copies submitted by these dealers with regards to green cess? हो मुगेलो पयलो supplementary. स्पीकर सर, आता हांवें जर म्हटलें होय बी विशय सुप्रीम कोर्टान आसत जाल्यार तो म्हणटलो परत आनी एक हे हो विशय सुप्रीम कोर्टात आसा. स्टे आहा. स्टे दाखय म्हाका. स्टे दाखय. हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टा म्हणा. आतां तूं उलयलो मरे, म्हाका उलोवपाक दी मरे. उलय उलय. म्हाका उलोवपाक दी मरे. होय मॅटर सुप्रीम कोर्टात आसा. सुप्रीम कोर्टान इन्स्ट्रक्शन दिल्या प्रमाणे 50% कलेक्शन करपाक जाय. आमी 50% कलेक्शन करून घेतला. 50% कलेक्शन जे आहा पळय न्ही तो विशय फुडलो. म्हणजे सुप्रीम कोर्टात केस चालू आहा. आतां म्हाका उलोवनी. दिस इज द हायकोर्ट ऑर्डर. बरें उलय उलय. आतां म्हाका उलोवनी. उलय उलय. स्पीकर सर, ताज्या उपरांत म्हणजे फायनान्शियल इयर फ्रॉम द 2013-14 टू फायनान्शियल इयर 23-24 हाज्या पर्यंत आतां पर्यंत एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे जवळपास ड्यू ग्रीन सेस ड्यूज डिमांड कलेक्टेड इज 297 crores 94 lakhs 91,000 हो कलेक्टेड आसात. ड्यू ग्रीन सेस ड्यूज पेड इज 237 crores 70 lakhs 67 आणि बॅलन्स जो आसा पळय तो 98 crores बॅलन्स आसा. हे सगळे जरी तो चोयल्यार जे बाब मनोहर पर्रीकरान हो कायदो हाडपाक केल्लो आनी कंटिन्युएशन तेगे जालो हे पागेलेच मला. आनी प्रश्न स्पीकर सर हितू सगळे दिसत ते सगळे कॉर्बोट हे जे पडे हाय इसवण गोबरो हे चोणोक सोणागुडी हे हुंय गेले हे खुंयच्यान गेले हे म्हाका समजी काय मेळना. स्पीकर सर नाता कमिंग टू द पॉइंट your double engine Sarkar coal.gov.in gives, these are the figures of MPT. These figures are on the website. You take it out today also. 100.2 million tons. 102.46 to be specific as per figures given by DGCI. म्हणजे 100 million ton coal and coke has been imported in the state of Goa for 10 years. तुका जाय जाल्यार क्लियर कट हांव भितर सांगता पळय. काँग्रेस सरकार उत्तर दिवपाक दी मरे. पूर्णता आयक. तुजें उत्तर दिवपाक दी. ज्युरिडिक्शन म्हणजे पणजी पोर्ट परत माडगांव हितूर बाकीच्या सगळ्या स्टेट अपिलां कडेन जितक्यो ऑथॉरिटीज आसा तितक्या कडेन स्पीकर सर हो पेपर हांव ताका जाय जाल्यार दाखयता. तेणी फ्लोर ऑफ द हाऊस दवरता. तुका क्लियर कट कळटलें. 50% जो आसा कितले पयशे तुवें रिकवर केले. 50% पयशे रिकवर केल्या. 50% पयशे जे तुगेले फिगर हाऊसाचो लीडर ऑपरेशन तू बस सुप्रीम कोर्टाची केस फायनलायज जाल्या उपरांत आमी 100% पयशे जे आहा सुप्रीम कोर्टान स्टे दिला. Speaker sir, Honorable Chief Minister is misguiding the House. I will clarify. उत्तर नका. तू पहिले आयक. तू घोडायता हेवटेन तेवटेन. स्पीकर सर हांव निव्वळ सांगता अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन 50% कलेक्शन गव्हर्नमेंटाक कर म्हणून सांगला. 50% कलेक्शन गव्हर्नमेंटान आतापर्यंत केला. केस इज कंटिन्युअसली इन द सुप्रीम कोर्ट. बाकी सगळ्यांची अपील्स वेगवेगळ्या ज्युरिडिक्शनाच्या समोर आसा. एकदा फायनल जाल्या उपरांत 100% पयशे आमी कलेक्ट करता. आणि हे फक्त गोंय राज्यांत आसा आणि खंयच्याच राज्यांत ना. गोवा 365 खातीर विन्सिन रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. विधानसभा अधिवेशनाक सुरवात जाली खरी पूण एका दिसाचे अधिवेशनाक पुराय गोंयचे सगळे विशय मांडपाक वेळ मेळटलो वय विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी प्रश्न केल्यात. गोंयांत साबार तडीक लागपाचे विशय पेंडिंग आसात. राज्याचे सगळे विशय आयच्या एका दिसान जातले काय ना हो हुस्को राजकीयांक सतावपाक लागला. आमी गोंयकारांक न्याय दिवपाक सदांच यत्न करीत रावतले
असे विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांचे म्हणणे. ऐकात राजकीय अंक. आज एक दीस मेळटा, आज एक दिसान सगळें उलोवपा जाय. हे रिकॉर्ड करपा सारकें आहा, रिकॉर्ड केलें तेमी एक दिसा सेशन करून, पूण हे रिकॉर्ड करून आनी हे रिकॉर्ड दवरून सफर कोण जाता? सफर जात गोंयकार, सफर जात कोण? आम आदमी जो आहा, आम जनता जी आहा ती सफर जाता. हे एक दिसा भितर आज जाय तें पास करतले, जाय तें उलयतले आनी काबार करतले आनी वयतले. सो गव्हर्नन्स सफर्स. इलेक्शन आहे म्हणजे येयला ना, पूण दुसऱ्यान येयलें तेकाय हांव प्रिपेर्ड आहा उलोवपाक. जे आयज म्हाका दिसता उलोवपाक टायम दिवपाक जाय स्पिकराक, कित्याक एक दिसा सेशन जाय तें बिजनस आहा. सो दोन मिनटां दिले जाल्यार कोणाक कांयच उलोवपाक एक्सप्रेस करपाक मेळपाचे इश्यूज जाय ते आहाय. मुख्यमंत्र्यान गोंयांत गूड गव्हर्नन्स दिवपाक काम करिल्लें. मुख्यमंत्र्याचें ऑफिस सुपरचार्ज आहा. गोंयांत जे इन्फ्लुएन्सर गोंयचें नांव पेड्यार करता म्हणून ताणें इन्फ्लुएन्सर म्हणून लायल्या आनी ताणें एक ऑफिस चलयलां पॉलिटिकल ओपोनंट्सांक बदनाम करपाक. आमकां त्या ऑफिसांत कोण काम करतात, कितें करतात, खंयचे मनीस कोणाच्या नांवान फॉल्स आयडीज करून धाडटा, हें सगळें आमकां खबर आहा. कालच्या दिसाक whatever happened, I believe was done in the interest of Goa and Goans. Our rights have to be protected because as opposition it is our duty to raise these questions. Today we will raise several issues here. There were several issues raised about several opposition members. Yes, we decided that we would protest. Yes, it happened at the spur of the moment. Pre-decision kenna at that particular time kenna जायना, and whoever protested in whatever way they can. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. कुंकळे पाजरखण वाठारांत संबंधित खात्याचे हलगर्जीपणाक लागून रेड्यान रत्नाकर गांवकाराचो बिरेस्तारा गळो चिरून बळी घेतलो. कालच्यान ह्या रेड्याक धरपाचो वावर चालू आसा. तरी रेडो वेटनरीच्या कर्मचाऱ्यांक कसोच मेळनाशिल्ल्यान लोकांक आनीक भंय पडला. जाता तितले बेगीन हो रेडो धरात, ना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले. थळावे हट्टाक पेटल्यात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज 24 तास जाले गांवकार जो आसा हो 32 वर्सांचो भुरग्याक रेड्यान मारून, पूण आज पर्यंत जी ऑथॉरिटी आसा वेटनरी डिपार्टमेंट हें आज फेल जाल्ले कडेन आसा. आमी फेल इतल्याक म्हणटात की काल ताका धरपाक जो प्रयत्न जालो वो खूब प्रयत्न वेटनरी डिपार्टमेंटान केलो खरो, आमी ना म्हणनात, बरें काम केलें. की आमकां एकूय वायट दिसलें की इतलीं 4 इंजेक्शन मारून सुद्दां ह्या रेड्याक कंट्रोल करपाक जालना. जितली इंजेक्शन मारतात तितलो रेडो आनी पॉवरफूल जाता, आनी तेचेंच उदाहरण तुमकां आमी दाखयतात. आमी हें उदाहरण दाखोवपाचो आमचो एकूच हेतू की वेटनरी डिपार्टमेंटा कडेन जी इंजेक्शन आसात, जी रेड्या मारपाची या गोरवां मारपाची, ती ह्या रेड्याक लागनात, हें आज स्पश्ट जाले कडेन आसा. आनी हेचे खातीर सांगता आमी आनी मागतात की हेजेर जे कलेक्टर ऑफिस आसा मडगांवचें हेणी एक इनिशिएट घेवची आनी हेणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सांगचें की ह्या रेड्याचो बंदोबस्त कर म्हणून. आज राती रेड्याक इतलो नायलॉनची दोरीन बांदलो सुद्दां तरी पूण तो तोडून गेलो. हेजे वयल्यान करा ही इंजेक्शनां बेहूश येवपाची काय ताका फोर्स येवपा म्हणटी हेजे वयल्यान तुमी कळपाचें. आनी त्याच बरोबर वेटनरीचो जो मिनिस्टर आसा हेकाय आमी सांगूंक सोदतात की तुमी मातशें हेजेर लक्ष दियात. तुमची इंजेक्शनां ही जी गोरवां मारतात ती कसली ती पळोवपाक मातशें लक्ष दी. आनी त्याच बरोबर आज लोकांनी सांगले कडेन आसा फाल्यां दीस जर एक जर धरना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले म्हणून. आनी मुखाल्लें जें कितें आसा हे जे जबाबदार जे आसा हो सरकार आसतलो म्हण तेणी आज सांगले कडेन आसा. हेजो दखल घेवन बेगीच्या बेगीन सावथ गोवाचे जो कलेक्टर आसा हेणी बेगीच्या बेगीन आपल्या स्टाफाक धाडून हेजेर उपाय काडचून मागतात. ना जाल्यार आनीक कोणाक कितलीं जाणां इंजर्ड करीत सांगों येना. हेचे खातीर बेगीच्या बेगीन तेणी इनिशिएट घेवन सरकारान हेजेर लक्ष घालचें म्हणून मागतात. इन्स्ट्रुमेंट ना काय कितें
रमेश आमी शेतकार हे अशे कितले दीस जाले आमी हे रेड्याक लावन भियोन दीस काडटले वेटनरीक इन्फॉर्म केलें वेटनरी म्हणटा ताका सिस्टम आहा ताका पयलीं आमकां कितें लेटर करूंक जाय मागीर तें ध्यान एका फावंडेशनाक तें हें करता बट हें सगळें करूं उपरांत लोकांक मरपाचें हांगासर हें पयलें तरी जालें जाल्यार आयज हो भुरगो मरचो नासलो आमी शेतान वचून भियेतात आयज वेटनरी ध्यान फावंडेशन जावं फायर ब्रिगेड पुलीस हांगासर आहा तांचे लागीं कांयच जायना रेडो तेंच्या हाक्यान पर्यंत मेवलो तेंचे लागीं एक पाटी ताका दिलें आमी मारलो तेचेर मागीर ताका लागूंक ना कितें 10 ml ताका घातला 10 ml कोणा सुण्याक मारतात तें तांचे लागीं इक्विपमेंटूच ना वेटनरी हांव मागता सरकारा लागीं ही दुसरी ऑथॉरिटीक जावं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिवचे तांचे लागीं आहात इक्विपमेंट इतलो लेट कित्याक करता ती खबर ना आतां असोच तो रेडो गांवांत भोंवता हो पळय इतलो फ्युरस आहा आतां इतलो लोक तेजे फाटल्यान आमी भोंवतात देंपार वचून भोंवतात आमी एकाक लागले जेवंक नात आनी कोण मेलो जाल्यार आनी कितें करतलो तूं सरकारा लागीं मागता हांव जाता तितले बेगीन हेका धरचो नाजाल्यार आमी फाल्यां रस्त्यार येतले रांचेर हिंगा आहाय आनी ते बैला फाटल्यान पोवताय वेगनारी येयले वेगनारी येयल्या पूण वेगनारी कांय जावंक ना आज सद्या पावचो चोय 5:30 जाली वेगनारी मालो एक फार मालो तो म्हणटा आपल्या 3 मीटर 5 मीटर हांक्या मेलो तरी कसो लागोना जाल्यार आतां तूं सांग आतां ह्या आतां हें कितें करपाचें आतां आनी कोण बेलो जाल्यार फाल्यां तुमी हें कोतलेय कलेक्टरान सांगलें की आपण 5 मीटर 10 मीटर झाड हाडटा ती आजू पासून झाड ना तो भोंवता इंडिपेंडंट भोंवता रेडो जाल्यार फाल्यां आनी कोणाक मालो जाल्यार हें कितें जातलें एकल्यार तो ऑलरेडी मालो आनी जरी तरी हाल्या मद्या तरी कितें कोण न्हयतू जाल्यार हांव सांग तुका 110% सगळो पब्लीक रस्त्यार येतलो हे जबाबदारी कोण घेतलो हे आमकां इस्कुलान सांगचें कितें कितले लोक आसा तुमचे बरोबर आयज चोपा जालो हांव दोंगर राखप सगळो दोंगर रेल्वे स्टेशन पोतून सगळे इतले बारा सगळे आहले जायते भरपूर आहलो मेजू मेळा तितलो आतां ते वदां भोंवता हे वदां भोंवता आमकां मेळना म्हणटकच आतां आमी आमगे ही पळय चलताली ती पुराय करची मग आतां तुका तुजे मत घायल्या आतां तें कलेक्टराक चोवपाचें आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान चोवपाचें हें तुमी आतां चोरून ये की आनी ते आमकां रिप्लाय दिये ना जाल्यार तुमी नाजाल्यार फाल्यां आमी रस्त्यार 110% रस्त्यार येतले मेलो तो आनी पोतून जीव जालो भुरगो समजलो ना तो इतलें आपल्याक कितें काम करतालो आनी तेका मान हिंगा दाखयला तुमकां खबर आसतली हांव मागता आमगेले रिक्वेस्ट मातशें प्लीज हे तारा गेले गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर घेवया एक ल्हानसो विसव विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो जैव विविधताय खात्याच्या देखरेखी खाला उद्देगीक वापरा खातीर 20 मिठाचे आगर परतून उद्देशून करपाची येवजण मुख्यमंत्र्यान जाहीर केली मीठ आगराचे सर्वेक्षण करून 6 म्हयन्यां भितर अधिसुचोवणी करतले अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळा कडल्यान मिठागर सर्वेक्षण सुरू आसा फकत 20 मिठागर उरल्यात आनी ह्या मिठाचो उद्देगीक वापर आमी सोदून काडटात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान म्हायती दिली सगळ्या मिठागराक संवर्धन आनी सांबाळपाक कळयतले सर्वेक्षण 6 म्हयन्यांनी पुराय जावपाचे शेतकारांक बेगीन आदार दिवपाची येवजण आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान सांगले पेडण्या तालुक्यात आगारवाडो म्हणून एक गांव आसा सगळ्यात पयली सगळ्यात व्हडले आगर मिठाचे आगर हे आगरवाड्यार आशिल्ले म्हणून ताका आगरवाडो असो म्हणटा आयजूय बी त्या आगरवाड्याचेर एक भोबे फॅमिली आसा ती भोबे फॅमिली हे मिठागार दवरपा खातीर ते काम करीत आसा गोवा युनिवर्सिटीक ऑन बोर्ड घेवन हातूंतल्यान आमी जो मिठागार तयार केला पळय न्ही हांगा खास करून तशेंच रायबंदर मेर्शी भाटी पासून ते कावेलसीम पर्यंत जवळपास 20 मिठागरां आतां उरल्या तातूंतल्या तितून सगळ्यांत चड आगारवाड्यार आसा पण कांय पयलीं शेकड्यांनी मिठागरां आशिल्लीं आतां फक्त 20च उरलेलीं आसा आनी ताजो अभ्यास करपा खातीर आमी शेतकऱ्यांक बाकीच्या सगळ्या जाणांक एक ऑन बोर्ड घेवन हें काम जें आसा पळय न्ही सुरवात केलां ओके आनी हें काम सुरू करता आसतना हातूंतल्यान पयली ह्या मिठाचो इंडस्ट्रियल यूज कसो करचो ताज्याय खातीर आमी तें हेजेर आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डा कडल्यान हातूंतल्यान काम सुरवात केलां की चारूच विलेजींनी आगोर आसा म्हणल्यार कोण सॉल्ट पॅन्स आसा आतां 4 विलेजीस खंयचे दिल्या एक दिल्या कोरगांव एक दिल्या नेरूल एक दिल्या आगरवाडे एक दिल्या रायबंदर आतां तो रिसर्च पेपर जो सांगता आमी रिसर्च पेपर वाचल्या बट जो डिपार्टमेंट इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट हो पळयता
त्यांचो जो रिप्लाय आसा त्या प्रमाणे 4 आणि 20 आगोर आसा म्हटल्या. आता स्पीकर सर तितून आमचे भाटीम विलेज आसा आणि मेजर भाटीम विलेजीन हांवें पयर मिटींग घेतली तेंचे कडेन आणि तेंचे 40-45 फार्मर जे आसा ते आगोर करता. आयज हो जो डिपार्टमेंट आसा ह्या डिपार्टमेंटान सर्वे केला म्हणटा. जेन्ना हांवें एलिक्यू घातलेली जो पोस्टपोन ऑगस्टान घातलेली 2024 तेन्ना पोस्टपोन घातले तेन्ना हेंच्यान सर्वे चालू केला आणि तो सर्वे करून बसून जो हांवें एलिक्यू घातला तरी पूण तो एलिक्यून तेंच्यान भाटी विलेजीचो सर्वे करूंक ना. आणि हाज्या फुडें गोवा बायोडायवर्सिटी हो सब्जेक्ट हँडल करतले आणि त्यांनी सांगलें त्या उरलेली मिठागरां जी आसा पळय न्ही अशे जे सब्जेक्ट एक्सपर्ट जांकां आमी ऑन बोर्ड घेतलेले आसा डॉक्टर सविता केरकारा सारकेले अजून ह्या सगळ्या जाणांक एकत्र घेवन जितकी मिठागरां आसा ताचो पुराय आमी सर्वे करता. ओके, थंयसली आमची BMC कमिटी हांकांय आमी आमच्या विश्वासांत घेवन त्या BMC कमिटी कडल्यान जितके मिठागार करतले पळय न्ही तांचे इंडस्ट्रियल हे मीठ घेवन आमकां ऑलरेडी म्हणजे ओल्ड गोवा ऑयल्स ह्या नांवान एक वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन हे सगळे मीठ तेंची घेवपाची तयारी आसा आणि हे मीठ घेवन तेजो इंडस्ट्रियल यूज करतले म्हणून मिठागारां जितके तयार करूंक सोदता पळय न्ही गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड तांच्या कडेन सर्वे करून तांकां सगळें तेंचें मीठ हे डायरेक्टली त्या इंडस्ट्रीक दिवपाची तयारी आमच्या गोवा बायोडायवर्सिटीन दाखयल्या. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, टायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि भक्ती पेबाळगी. सप्तकाच्या शेवटाक सुके हवामान आणि नितळ मळबाचो अदमास आसा. सकाळी आणि सांजे धुके पडटले. हवामान विभागाचो अदमास. फुडल्या 7 दिसांत तापमान स्थिर उरपाची शक्यताय आसा. दनपारा उष्णताय जाणवतली. सकाळी आणि सांजे धुके पडटले. प्रवाशांनी जतनाय घेवची. IMDन सल्लो दिला. शुक्रारचे चढावत तापमान 33 डिग्री सेल्सियस जाले उणे तापमान 21 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धन्यांक खासा शिटकावणी हवामान विभागान दिवंक ना. तापमान उरतले स्थिर. नितळ मळबाचो अदमास. दनपारा जाणवतली उष्णताय. सकाळी आणि सांजे धुके. प्रवाशांक जतनाय घेवपाचो सल्लो. शुक्रारचे तापमान 33 डिग्री ते 21 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मुगस्सो.